साक्रामेंत कालच्या दिसाक तुम्ही जोडलो. पाद्रीन एक ओठाचेर तुमच्या आशीर्वाद घातलो. एक फूल जाला तो पळोवन खोशेन सोसका सोडलो. तुमच्याच हातांनी आसा करून बरो संसार फुडलो. नोशेबाचें आमच्या बरयलां कोणाकूच तें चुकोना. पंट्रेसे आनी बाबरेगन तुमी शेगी जाली गो बायलां. वाखाणी करूंक बाबरेगन तुजी मोजे लागीं रातिना. ट्रेसीक तूं कुशाल दवरतलो हातूंत मातूय दुबावना. तोशें सगल्या सोवे मोगार कोणाच्याच दोशेक पावपिदाचें काळीज दोया. बरे रे देखीन घरांत वागलां गोरकाराचें गोर सामान. ल्हानविकायेन चोल्या जिवितांत सदांच आसतलें खुशाल. काजारी जिवितांत दिनाका तुप्रासूंक तुफाना. बेऱ्या कानार घालत बाय सांगण्यो देंवचार फुड्यांत रावचो ना. एकामेकाच्या हाताक दवरून मारा तुमची फुडलीं पावलां. अशें कोरी जिवितांत तुमी सूख भोगतेली दुबावना. सोबी जोडी पोवन सगल्यांक भोगल्या कुशलकाय. आमुर्को हांसो पोवन आमची काळजां उन्ना मारताय. सांगात आनी एकवटान विस्वासान तुमी रावलेली आमकां जाय. सगळीं खोशेन मुरगोटेली पळय दोच तुमचे काकेन बाबा बाय. सदांच तुमकां खुशाल दवरची ह्या माणकुल्या संवसारांत. पोरसोळे सुकेच फुडार जावं मागता सगल्याच्या नांवान. पोरबी तुमकां दिताना हांव नेतां आशिर्वाद घालून देवान. सदांच तुमकां सुरक्षीत सांबाळची आमच्या रोसलेल्या बापान. सदांच तुमकां सुरक्षीत सांबाळ